हार तोणार होता कॅन्डल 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 बरं तुझा फोटो मिळू ना ओके ओके अलावाची Brothers and sisters of Santa Cruz and all around, on this occasion of the second anniversary of Mami, Victoria Fernandez, I personally would like to bring out some of her qualities which inspired all Santa Cruz people. Mami was someone who was loved by everyone in Santa Cruz. Everyone had great respect for her. And when I was a young boy, I used to study in Loyola's, Margaon. I was a boarder there. And I remember one day when I was coming back for my holidays from Margaon, Mami and some women were there next to St. Anthony's chapel. They were agitating, means they had sat down there and they were agitating. So I asked someone, कितें चल्लें? अरे तुम लोग को opinion पोलाचे हैं. So at that time I was young, I never knew what was opinion poll. But that time I had seen Mami. It was at that time that I saw Mami. And afterwards, this topic of opinion poll came up in our school and all. And then I realized what was opinion poll. तेन्ना म्हाका गमलें opinion poll म्हणजे कितें. आनी तेन्ना सावन म्हाका ह्या बायलेक ह्या लिडराक my respect for her increased because she was fighting for Goa. After that, okay, I was still young. I came back here. I went to college. And that time, there was another agitation where Mami was right in front. And if you all know, anyone is there of my age will know Raponkar. I don't know if you all remember the Raponkar issue. Raponkar, त्यांना रापोणकाराचे rights काडलेले. आनी मामी सारके फुडें येवन तेमकां पुणय आनी हें रायट्स दिवपाक पणजे व्हडलें एजिटेशन जाल्लेलें आनी मामी सारके फुडें आसले. मामी सदांच लोकांचे खातीर झगडले. स्वार्थी नासलें तें केन्नाच आपणाचें एका झगडूंक ना. ते झगडले लोकां खातीर आनी फकत सांताक्रूज न्हू, ते आख्खे गोंयचे लोकां खातीर झगडले. आनीक आमी जे आतां आमी मातशे जाणटे पूण हे जे यंग आहाय ते तुमी ह्या बायलेचें मातशें कितें आयकूं येता जाल्यार शिंका हाव शी वॉज अ पॉलिटिकल ट्रू लिडर. थँक्यू. मामी जावन आसा खोडेगांवान पॉलिटिशियन. असली आवय भोव कोटींक आमकां ह्या वेळार मेळोवपाक. मामी म्हणजे काळजांतल्यान म्हणूं येता आमच्या आवय. ही आवय आपले पोरजेक चुरयताली. कोणाचेच बेबांद जावं हिंदू जावं मुसलमान जावं क्रिस्तांव केन्नाच तें दोन वांटे करूंक ना. लोकां खातीर देरांनी भोंवताली ती, गरिबां खातीर चड करून. आपलें केन्नाच तें चिंतूंक ना. घरा कडेन कितें जालां ती फामिलीक पासून ती पळयनासली, पूण आपल्या गरिबांतल्या गरिबाक वेंगयताली. कितेंय जालें धांवताली. कोणाकूय मारफार जालो धांवली पावली थंय. हांव तिका बरी वळखतां. ओपिनियन पेळा हांव धाकटो आसलो 12 वर्सांचो. हांव दोतोर जॅक्सिगरीच्या फटाफट भोंवतालो. मामी कालाफुची लिडर. तिणें खूब बायलांक पुंजायलीं आनी ती बायलां बावडी आमची नॉक आसली. मामीक मातशें गिन्यान इल्लें मायज आसली. तेंकां पणजे येयलीं आनी तांकां धरलीं आनी तांकांय बडकोडीन उडयलीं थोड्यांक. खंय वयर आल्तिनारशी येयलीं आनी मोदें कितें बोबो सगल्यो. पूण मामी भियोंक ना. मामी लाटी घाल्ल्यो पूण ती भियोन थोडी बावडी कोणें आमी इन्फ्लुयन्स यूज करून मागीर तिंगा घरा हाडली. पूण मामीची व्हडली काळजीदार वस्तोरी
ह्या तेंपार आमकां मेळोंक भोव कोटी खरेंच आवय असली आवय आमकां मेळची ना आतांचे पॉलिटिशियन बिकाड्डे कांय शिकोवंक नासलेले भोटे नागोवणे चोर कित्याक पॉलिटिशियन जाता नको एक तर तूं पॉलिटिशियन जातलो तुज्या खानदानांतल्यान तें येवंक जाय तुवें ते कडेन शिकोवंक जाय शिकला तर आवय कडेन दिगंबर कामताक हांव वायट म्हणना बरो मनीस पूण दुसऱ्या चड बरो आसलो म्हणटा तो आमचो प्रताप सिंग राणे भुरगेपणार हांव ल्हान आसतना ताका वखदतालो हेज्या असलो CM नासलो कोणाकूय कितें आन्सर करतालो पूण बरो मनीस आसलो उपरांत चेडो आनी बायलेक लागून ताणें बाळे आपणाचें नांव पेड्यार केलें बरो मनीस तो हांव ताका वायट म्हणना कित्याक तो शिंगता जाल्यार तांकुडच्यान शिंगचें दिगंबर कामत प्रताप सिंग राणी मामी चड करून केन्नाच वायट बुद्दीन कोणाकूच दिवंक ना केन्ना दिवची ना असली हांव तापतालो बाबा हांव उलोवंक दिनासलो हांव गाय मारतालो आमच्या लोकांक तुमी कित्याक गोंयांत तो हें ना मामी म्हणटाली जो सारको आसा पूण तरी पूण बाबा म्हणटालो बाबा तो हें ताची ना हें लोकांक असली वस्तोरी मेळोवपाक आमकां भोव मामी वी आर मिसींग यू असलो पॉलिटिशियन आमकां आनी मेळची ना देव बरें करूं तुमचो बर्थडे आमकां अशें दिसता की मामी आमच्याच मदीं आसा कित्याक ही मामी म्हणटा ती बाबाचीच मामी न्हू मामी म्हणजे आई आवय गोंयची आवय ती हे आतां म्हणटा पळय गोंयकारपण हें पण बीन मागीर पूण गोंय सांबाळ्ळें तें खरें जॅक सिकेर मामी ओपिनियन पोला ह्या टायमार आतां हे व्हडले व्हडले शो करूं शेत लायता हें शेतां भाटां सांबाळून मामीन कितें केलें तुमी दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून पळया जी शेतां आहलीं मळे आहले ती व्हडली बिल्डिंगां जालीं आनी आमची शेतां तशीच आसा कित्याक ही मामीन राखली म्हणून आतां अशें आहा आतां वचत ते गांवांनी फाटीं आतां बुट्ट्यो येयली पळय घरा बिरा व्हांवून गेली आमकां येवपाक टायम लागचो ना कित्याक हें आतां आमच्या फाटल्यान चालू आसा ही हायवे आहा पळय ती NH हायवे नियाजा फाटल्यान सगळीं झाडां बिडां मरोन काबार केल्ल्या हेका कोण आतां कोण बिल्डर आसतले प्लस मिनिस्टरूय आसतले हेंकां चोरांक आपली पोटां भरपाक जाय मामी तसलें केन्नाच घेवन वचूं आपल्याचो फायदो पळोवंक ना ते बारीक बारीक लोकांक मामी सदींच फुड्या कोण हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम कोणूच लागनासलो सगळे आपले बारीक बारीक धंदे करपी तिंकां मामी ते हांगा बस स्टँडार ती फुलां विकताली बेश्टी वाऱ्यार बसताली आतां ती शॉपाक घेवन बसता कित्याक मामीक लागून मामी फुडेकार घेतलो आनी तिंकां ती शॉपाक पोट भरपाक मेळ्ळें मामीची अशी आनी आनी खंय तरी आमकां गोंयांत मेळचें ना पूण मामीचे तरगत हे बाबाच्या हितून आसा तशेंच आमी मामीच्या वांगडा काम केल्लें आसा सगळीं ऑफिसां पळयल्या आमी मिनिस्टरांची सगळीं आनी मामीक अशें वेलकम दिताले ते म्हाका दिसता आतां हे आमचे कोण MLA सुद्दां आहा तिंकां अपॉयंटमेंट म्हणटा तो घेवचोच पडटा CMाचो पूण मामी एक अशी मनीस आसली तिका CMाचो अपॉयंटमेंट केन्नाच घेवचो गरज नासली तिका घरा डायरेक्ट दार उक्तें हाडलें आनी मामी अशी मनीस की कोणी कसलें काम घेवन येयलो ना जावचें ना अशें ना या कोण CM न्हू PM कोणी लायव्ह फोन मारताली फोन डायरेक्ट आनी पयलो म्हणटा तो मामीक रिस्पेक्ट थंयसून मेळटालो सांग मामी उलय मामी करया मामी अशें आनी हांव म्हणटा की आतां मामी आतां आमच्याच भितर आसा तेन्ना तशेंच तुमी सपोर्ट दिवन बाबाकूय तशेंच आमची लिगसी मामीची मेंटेन करूं आमी सगळ्यांनी एकवट करून बाबाक सपोर्ट करचो आयज आमचो मामीचो बर्थडे सेकंड बर्थडे आयज आमची म्हणजे मामी ना ती आयज आमकां खूब दूख जाता पूण आमकां फिलींग अशें आसा की मामी आमचे सगळ्यांचे बरोबर आसा आनी मामीचे ब्लेसिंग आमचे सगळे बरोबर आसा तुमी जाणा आसतले मामीन गोर गरिबांक कोणाकूच सोडूंक ना सोशल वर्क आयन ऑफ द लेडी म्हणटा गोंयांत म्हणटा देवान गिफ्ट दिली ती आमकां मामी विक्टोरिया फेर्नांडीस तिजी आत्मा तिजी ब्लेसिंग आमची सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हू इवनली एंटायर गोंयाचेर तिजो आशिर्वाद आसा सेकेंड थिंग काणकोणा असो डिसास्टर येयल्लो बुट्टी येयल्ली आमी काणकोणकार न्हू पूण आमी गोंयकार म्हणून एक मामी लेजन्सी घेवन आपली हिम्मत घेवन आपली युनिटी घेवन आमी हांगासर 5 बशी वचून काणकोणा गेले थंयसर लोकांक कपडे वाटले जेवण दिले लोकांची घरां मोडलेली ती घरां रिपेरिंग करपाक मामी जावन बाबा रुदोल्फान आमी लोकांक फायनान्शियली हेल्प केलो तेंच्यांनी ते लोकांक कित्याक ते गोंयकार लोक आमचो लोक गरीब लोक पूण आमचो लोक ते लोकांक मामीन सोडून दिवंक ना ते मामीन आपल्या हँगीन घेतले आनी त्या लोकांक साथ दिलो तसोच आमचे शिमला इंदिरानगर आमची खूब गोरगरीब आहा व्हडलो लोक मामी कडेन धांवन येनासलो व्हडलो लोक मागीर येतालो भुरगीं आहा ती मामी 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 म्हणून मामी हँग मारताली म्हाका दिसता तेच्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक हँग मारना तशी आमची मामीक हँग मारलेली आहा त्या मामीन तसो मोग दिला मामीन तो आपल्या फुडें ओडून घेतला ते लोकांक आयजून मामीची याद आसा की आयज मामी
ना आमचे फुडें गेली पूण लोकांचे ते मामीचे ब्लेसिंग आसा आनी हांव देवा कडेन मागता आनी आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्यूट लोकां कडेन मागता ती मामीची लेजन्सी आहा ते मामी एक नांव आसा ते नांव रावपाक आमचो बाबा रुडॉल्फ फर्नांडीस आहा तेजो चेडो तेका आमी असो फुडें हाडचो आनी गोंयची सोबरकाय आनी गोंयची एक युनिटी आनी गोंयांक सांबाळपाक बाबा रुडॉल्फाक लोकांनी फुडें काडचो आनी आमचे मामीचें नांव तशेंच गोंयांत दवरचें हें आनी लोकां कडेन मागता मिनिस्ट्रीडूय मागता हांव की सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन सांताक्रूज मार्केटान मामीचो एक पुतलो बांदचो आनी मामीची सदांच ती लेजन्सी आसा ती गोंयांत सारकी फेमस रावन उरली. Today is the second birth anniversary of my grandmother, mommy, since her demise. And a lot of people have spoken before me about many things which she has done throughout her political career. But as her grandson, I have learned many things from her personally, mostly on how to behave as a person who is given a responsibility by the people of her constituency. And she has always been a very morally upright person, and she should be held as an example by all the politicians or any aspiring politicians as to how a politician should behave morally and ethically. She always stood with the people, and regardless of personal gain or loss, she never took that into consideration. Whatever the people wanted, she was always there with them, and that is something that we will try to strive to continue forward. आयज मामी आमच्या बरोबर ना जाल्यार आमकां ऑलमोस्ट आयज आतां 2 वर्सां जाय दिली आनी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज हिंगा तुमी सगळे जाण एकठांय जालेले आहा आमच्या बऱ्यांतले बरें हिंगासर मामीच्या बद्दल उलयलेले मामीचो आदलो उडास केलो म्हणून आमकांय जिवाक खूब बरें दिसलें. आनी तरी सुद्दां सांगपाक मामीची सगळे लोक जाणा की मामी सदांच लोकां बरोबर आसताली आनी लोकांक लागून कशी झगडटाली ती सगळ्या लोकांक आमच्या खबर आहा. चड करून मामीच्यान केन्नाच गरिबाचें दूख पळोवंक जायनासलें. केन्ना इनजस्टीस जेन्ना जाता तेन्ना ते केन्नाच पळोवंक जायनासली. सदांच आदीसान ती ओपिनियन पोल टायमार त्या टायमार ती म्हाका सदांच सांगताली कितें घडलें कितें जालें पळय तें. आनी कशी ती गांवांनी भोंवन तेन्ना बायलां भायर सरनासली तेन्ना मामीन घरांनी वचोन ती कशी बायलांक कन्विन्स करताली आनी तांकां मोर्चाक मामीन फर्स्ट टायम कशी बायलांक गोंयांत रस्त्यार हाडल्या. जाल्यार तेज्या आदीं बायलां रोडार येवपाक भितालीं आनी तेन्ना बांदोडकाराचो गव्हर्मेंट आहलो आनी ते व्हडले दांडे घेवन व्हडले मिशांचे पुलीस आसताले आनी ते तेन्ना भिवयताले लोकांक. मात मामीन त्या टायमार सगळ्या लोकांक एकठांय करून जगसिंगच्या तेजे सगळ्यांच्या बरोबर राबोवन तेन्ना हे ओपिनियन पोल जिखोन हाडलेले. आनी तुमी जाणा ओपिनियन पोल त्या टायमार तर अशे लोक भायर सरना. आमचे चडशे कालापूरच्या लोकांक हांव बालो दिता आमचे बायलांक चड करून बालो दिता. ही बायलां पयलीं फुडें सरली आनी मागीर आख्खे करून करून आख्खे गोंयचे लोक भायर सरले. आनी त्या टायमार तो ओपिनियन पोलाक जर आमी झगडना जाल्यार हो गव्हर्मेंट आमकां पळोवंक मेळपाचो नासलो. हिंगा एसेंब्ली आसपाची नासली हिंगासर CM पासून हिंगा आसपाचो नासलो. एक आसपाचो महाराष्ट्रावाडी आनी आमकां कोण MLA पासून मेळूंक वयतले जाल्यार आमकां बॉम्बे महाराष्ट्रान वचूंक पडपाचें. हे हिंगासर आमकां आयज आमी गोंयकार म्हणून आहा ते आमी की आसपाचे नासले. आमी एक महाराष्ट्रवाडी कशी एक आमची बारीक एक भाग कसो आसपाचो हे तेणी आमकां झगडोन दवरला म्हणून आयज आमी अशें ओपन उलोवंक शकता. आनी अशे लोक आतां आमचो फ्रिडमाक लागून जावं तशेंच आमच्या हक्काक लागून आमकां मामीन तशेंच महात्मा गांधीन आमकां शिकयलेलें आहा. मामीचो एकूच इन्सिडंट म्हाका तुमकां सांगपाचो आहा. मामीन म्हाका आदीं सांगलेलो कितें जालें त्या टायमार ओपिनियन पोल टायमार मोर्चा काडपाचे आसले आनी मामीन डिसायड केलें की एसेंब्लीन भितर येतली म्हणून. आनी तुमी जाणा आयज पासून केन्नाच उंचोच लिडर जावं उंचोच मोर्चा केन्नाच एसेंब्लीन भितर वचोंक ना. तेन्ना मामीन कितें केलें पणजी एसेंब्ली सेक्रेटरीएट पणजी आहली आनी त्या टायमार मामीन आमचें एक बार आहा सेक्रेटरीएटाक तें करूनच आमचें बार आहा आनी थिंगा आमचें एक ऑफिस आहलें. थिंगा ऑफिसान मामी बसताली. थिंगासर मामीन कितें केलें रातचे सगळ्या बायलांक घेवन ते मामी त्या ऑफिसान गेली. त्या ऑफिसान गेली आनी एक रात ती रावली. आनी तुमी जाणा जेन्ना पुलीस कॉर्डन घालता तेन्ना कस्टम हावसा कडेन थिंगासर घालता
तांकां खबर नासली की ही पयलींच भितर येवन रावलेली म्हणून। आनी जेन्ना तो मोर्चा स्टार्ट जालो तेन्ना मामीन तेणी सगळ्यांनी ती एकठांय जावन धांवन वचून तेणी सेक्रेटेरिएटाचें दार फर्स्ट टायम मामीन तेन्ना ओपन केलेलें आहा आनी व्हडलें केन्नाच घडोवंक ना। हो एकूच इन्सिडंट आयज म्हाका दिसलो तुमकां सांगपाक। अशे खुबशे इन्सिडंट मामी म्हाका सांगलेले आहा। तुमी जाणा सदांच मामी आदी कोंकणीच्या टायमार झगडल्या, रापणकारांक झगडल्या, ऑर्डिनन्स 2005 म्हणून येयले तेका लागून झगडली। आमचे गांव तेन्ना म्युनिसिपॅलिटीन घालपाक केलो, बजेट करून केलो तेन्ना पासून मामी एगेन्स्ट झगडली लोकांक घेवन। तशेंच मागीर पिडीएक लागून झगडली 2005 मागीर परती पिडी हाडली 2017 हांव नको हिंगासर कितें जालेलें हें कालाफरांनी सगळे गिरेस्तकायी तांकां दिसती पडटा। ह्या थोड्या हिंगा आमच्या MLA आनी मिनिस्टर कोणे आहा तांकां हीच जमीन जेन्ना मामीनी झगडून सांबाळलेली आहा हीच तांकां जमीन दिसती पडटा। आनी आयज आमी पळोवंक गेल्यार आतां आमी आयकलां हिंगासर व्हडलो प्रोजेक्ट येता म्हणून बांदार वयर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आख्ख्या गोंयांत ना पळय तेदो 300 तेका एकर आहा आनी व्हडलो प्रोजेक्ट पणजेन सिटीन पासून ना आनी हेज्याकीन व्हडली बिल्डींग थिंगासर वयर येवपाची आहा। हांव नको आमच्या गांवच्या लोकांची कितें हालेल ते हे बांद आनी बांद आराडीचे लोक कशे त्रासान पडटले हिंका चिंतप ना, फकत पयशेच करपाक चिंता आनी हो प्रोजेक्ट आमी तिका केन्नाच करून दिवचे ना। आमी सगळे गांवचे लोक, आमी कालावडचे लोक, शाणी लोक आनी आमकां कोण नाडूंक शकना। आमी सगळे एकठांय जातले, लोकांक एकठांय करतले आनी हो प्रोजेक्ट आमी येदो व्हडलो थिंगा येवंक दिवचे ना आनी आमच्या नांवानूच आमी फुडें सरोन हे करतले। मागीर तुमी म्हजी विधानसभेतली पयलींची सहकारी गोंय राज्याची माजी मंत्री आनी समाजा भितर जिका एक सगळ्या तरेच्या लोकांचो सपोर्ट आसतालो, जी समाजांतल्या बारीक मनशां खातीर सदांच झगडली वावुरली, ती विक्टोरिया फर्नांडीस जो आज जन्माचो दीस। सदांच तिचो जन्माचो दीस आनी दुसऱ्या दिसा बाब रुडॉल्फाचो जन्माचो दीस येतालो। हांव खूब फाटी हांगा तिच्या वाडदिवसाक आयला। हांव मुख्यमंत्री आसतना ती म्हजे बरोबर आशिल्ली आमदार म्हणून आनी तिची तळमळ काम करपाची पद्दत हांव तिका घेवन तिच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब कडेन भोंवलां आनी सदांच लक्षांत येतालें की बारीक लोकां बद्दल तिका आशिल्ली कळवळ, बारीक मनशाचें जिवन सुदारचें, बारीक मनशाक कितें जाल्यार त्रास जावचे न्ही, ताका उदक मेळचें, लायट मेळचें, हें सगळें तिगेलें एक स्वप्न आशिल्लें। तें पूर्ण करपा खातीर ती भरपूर ह्या वाठारांत वावुरली। आज तिका उडास करता आसतना म्हाका दिसता की बाब रुडॉल्फ हो तिच्या स्टेप्साचेर स्टेप्स तोडून मुखार वता आनी म्हाका खात्री आसा की ताकाय समाजा बद्दल काम करपाची खूब आवड आहा, तो करता वता वाड्या वाड्यांनी। मामीची पुण्याई ही ताका आसा, लोक अजुनूय मामीची याद काडटात। आमी पयर सुद्दां खंय भोंवपाक तेन्ना सुद्दां लोक मामीची याद काडटाले आनी रुडॉल्फान तिच्याच भशेन मुखार सरून जर काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता ह्या वाठारांत सगळ्या लोकांक एक मामीची याद जातली की मामीचो वारसो बाब रुडॉल्फ मुखार चलयता आनी मामीन जें काम तिचें अपूर्ण आशिल्लें, जें स्वप्न तिणें पळयल्लीं ह्या वाठारा खातीर ती पूर्ण करपा खातीर रुडॉल्फ झडटलो अशी आस्त बाळगिता आनी देव बरें करूं।